झेडपी वेंचणुकेत लाटंबारसे वाठारात अपक्ष रावल्लो दमदार उमेदवार मेघश्याम रावतान सिंहावलोकन केला। फाटी वळून पळयतना तो म्हणटा, जैत जोडले ना तरी 5800 लोक जोडल्यात ही समाधानाची गजाल। हे लोक हीच म्हजी भुती। सरकारी यंत्रणेचो दबाव भायर रावन ते म्हाजे बरोबर रावले, तेंचो सांगात सोडचो ना। केन्नाय उलो मारात, हांव आसाच। आयकात मेघश्याम रावताक। होच तो मेघश्याम रावत, जेणें कोरोनाच्या तेंपार ट्रक भरभरून बिगर गोंयकारांक तांदूळ दिवन तेंच्या पोटा पाणयाची तजवीज केल्ली। होच तो मेघश्याम रावत, जेणें दुधाक फावो तो रेट दिना म्हणून पर्वरेच्या रस्त्यार दूध आंदोलन केलें। होच तो मेघश्याम रावत, जो दरेका सरकाराच्या भ्रष्टाचाराची बोनेरां वेशीचेर हुमकळायता। होच तो मेघश्याम, जो छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्वप्नांतले स्वराज्य हाडपाची मोख दवरून वावुरता। ऐकूया तेणें केल्ली मन की बात। पहिले म्हटल्यार जी लाटंबारसेची जनता आसा तेंचे सगळे हांव ऋणी आसा। काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तितल्या मोठ्या संख्येन लोक आमच्या वांगडा रावले। आनी तुमी जर पळयले जाल्यार गेले जे कित्येक दीस आमी कॅम्पेनींग चालू आसलें, म्हणजे हे लाटंबारसे सगळे लोक जे आहे आमचे लोक, जे आपुलकी दाखयली लोकांनी आणि त्या आपुलकीन एक प्रेम दाखयलें, त्याच्या बद्दल हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा लाटंबारसेच्या जनतेक। आनी हांव एकूच सांगूं शकता की आयज ज्या तरेन लोक आमच्या फाटल्यान उबे रावले, आयज जशे आमी पयलींच्यान लोकांचे प्रस्न घेत गेले, लोकांच्या फाटल्यान उबे रावले आणि जो अन्याय जातलो त्या अन्याया विरुद्ध हांव कितलींशीं वर्सां झगडटा, त्या अन्याया विरुद्ध उबो रावला आणि एक अस्वस्थ करता लोकांक, लाटंबारसे आनी सगळ्या बिचोलच्या लोकांक। जसो हांव पयलीं आसलो तसोच फुडें आसतलो, कित्याक आयज 5800 लोकांचे जे पाठबळ मेळ्ळां ते कमी न्हू। म्हणजे एक आनी इतली स्फूर्ती आनी एक जोश येयला आंगान की जे ओपोजिशन पार्टीन, तेंची रुलींग पार्टी आसा, तेंची सत्ता आसा, सगळे म्हणजे एक झेडपी इलेक्शन हांवें पयलीं फावटी पळयलें की सगळ्या गांवांनी सीएमाक भोंवयलो, पार्टी अध्यक्षाक भोंवयलो, व्हडल्या नेत्यांक रस्त्यार हाडले। हेचो अर्थ कितें की ते इतले भियाल्ले, म्हणजे लाटंबारसे जनतेची उठलली, पण खंय तरी कोणाक तेंच्यांनी खंय तरी लोकांचे खंय तरी हें आसता, खंय तरी कोणाक जॉबाची आश्वासनां दिली आनी कितें जालां, खंय तरी लोकांक मनान कोणाचेर प्रेशर टॅक्टीक केले, पयशाचो वापर जालो। पण हांव सगळ्या जनतेक सांगता लाटंबारसे की तुमी आमकां खबर आहा, तुमी जरी थोडे लोक आमच्या वांगडा नसले, पण तुमी सगळे जे जनता आसा ही आमची आसा, आमच्या काळजान आसा। आनी हांव एक तुमकां सांगता, हांव सदैव तुमचे ऋणी आसा की ज्या पद्दतीन दारार तुमी आमकां वेलकम केलें, हांव ऋणी आसा काळजांतल्यान। आनी हांव आनी आमची सगळी टीम प्रत्येक गोश्टीक लाटंबारसे लोकांच्या तशें बिचोलच्या लोकां वांगडा सदैव आसतले, तुमच्या सुखदुख्खाक आसतले, कित्याक आयज तुमी एक आमचो परिवार जाल्लो आसा। आनी ह्या परिवार कसो वाडोवपाचो, हे कशें आमचे आज 5800 जे आसा तेचे कशे डबल लोक जातले, त्या दृश्टीन आमी काम करतले।